नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंय सरकारान प्राचीन योग पद्दत तशेंच आयुर्वेदाचो प्रसार करपाक वेगवेगळे उपक्रम सुरू केल्यात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज योग दिसाच्या कार्यावळींत उलयतना सांगलां. योग हें भारतान जगाक दिल्लें व्हड दान आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी योगाचें म्हत्व अधोरेखीत करतना म्हटलां. अंमलबजावणी संचालनालयान मनी लॉन्डरिंग प्रतिबंधक कायदो 2002 खाला गोंयच्या उद्देग समूहा कडेन संबंदीत गोंयच्या बेकायदेशीर लोह खनिज खाण प्रकरणात सुमार 1023 कोटी रुपयाची मालमत्ता जप्त केल्या आनी हवामान विभागान राज्यांत पावसा खातीर फुडले 2 दीस येलो अलर्ट जारी केला. पुराय खबरो. योगा मानसीक संतुलन आनी बरी भलायकी दिता. योगान मनशांत शिस्त हाडपाची ताक आसता. तरणाट्या पासून जाणट्या मनशांनी लेगीत योग करचो. गोंय सरकारान प्राचीन योग पद्दत तशेंच आयुर्वेदाचो प्रसार करपाक वेगवेगळे उपक्रम सुरू केल्यात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. दर एका घरान, शाळेन, कॉलेजीन, ऑफिसान आनी प्रत्येकान योग करपाक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां. गोंय खेळा खातें आनी गोंय खेळा आनी युवा प्राधिकरणाच्या जोडपालवान आयोजीत 12व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाची कार्यावळ ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत आयज जाली. ते वेळार ते उलयताले. योगा फॉर हेल्दी एजिंग ह्या संकल्पनेचेर अंदूचो योग दीस संवसारभर मनयतात. 2014तल्यान योगा सुरू जालो आनी हें 12वें वर्स आसा, जेका आमी म्हणटा की एक तप आमी कंप्लीट करपाक शकले. आनी ह्या निमित्तात योगा हो युवा शक्ती खातीर आसा, योगा हो नारी शक्ती खातीर आसा, योगा सगळ्यां खातीर आसा. आनी हो योगा आमी म्हणटा की योगा बिल्ड्स द डिसिप्लीन, फोकस, कॉन्फिडन्स आनी इमोशनल रेजिलन्स अमॉंग द यूथ. हे करपाक सातत्यात योगा प्रॅक्टीस करप. केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हटलां, योग सक्रीय आनी प्रसन्न रावपाक मजत करता. योग शिस्त, आत्मजागृकता, मानसीक शांतिकाय दिता अशें तांणी म्हटलां. योग आज एक वैश्विक जन आंदोलन बन चुका है और स्वस्थ जीवन शैली का महत्वपूर्ण आधार बन गया है. योग भारत की प्राचीन संस्कृति और सभ्यता की अमूल धरोहर है. यह केवल शारीरिक व्यायाम नहीं बल्कि शरीर, मन और आत्मा के बीच संतुलन स्थापित करने वाली एक समग्र जीवन पद्धति हो गई है. जाची भलायकी घटमूट आसता ताची मानसीक भलायकी बरी आसता अशी पिढीच खऱ्या अर्थान विकसीत भारताक व्हड संपत्ती थारतली. तरणाट्यांनी योगा करपाक जाय. शिक्षकांनी योगाचो प्रसार तांच्या विद्यार्थ्यां मदीं करचो अशें खेळा मंत्री रमेश तवडकार हांणी म्हटलां. 21 जून हो दीस बरोबर 11 वर्सां पयलें जागतीक योगा दीस मनोवपाची प्रारंभ जालो. आनी आज म्हाका दिसता जगभरांतले देश, पूर्ण भारतवर्षांतले जनता जी आसा, हो दीस अशा मोठ्या सामुहीक पद्दतीन योगा दीस आमी मनयता. आनी म्हणूनच आज की आमी विकसीत भारताचे स्वप्न आमी पळयता आसतनाच आज आमच्या देशाच्या 15 आमकां सांगलें की फिट इंडिया जी मुवमेंट जी आसा नी फुडें व्हेली, की भारतांतलो समजा भारत देश जर फुडें वतलो जर जायत जाल्यार भारत देशांतलो प्रत्येक मनीस जो आसा नी फिट आसपाक जाय. ह्या कार्यावळींत कॉमन योगा प्रोटोकॉल ह्या पुस्तिकेचे मानेस्तांच्या हस्तुकी प्रकाशन जालें. ह्या कार्यावळीक नागरिकां कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. आंतरराष्ट्रीय योग दिसा निमतान ताळगांव कम्युनिटी हॉल आनी पणजी हांगा आयोजीत कार्यावळींत हजारांनी लोकांनी वांटो घेतलो. ताळगांव हांगा जाल्ल्या योग दिसाच्या कार्यावळींत गोंयचे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी योगाचें म्हत्व अधोरेखीत करतना म्हटलां की योग हें भारतान जगाक दिल्लें व्हड दान आसा. ही परंपरा देश, संस्कृती आनी पिळग्यान पिळगे उर्बा दीत रावली. योग फकत एक व्यायाम न्हय तर आयुश्यभराचें आरोग्य, मानसीक संतुलन आनी आंतरीक शक्ती मेळोवपाचो मार्ग आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दूरदृश्टीपूर्ण नेतृत्वा खाला योग जागतीक चळवळींत रुपांतर जाला. योग दिसपट्ट्या जिणेचो भाग करून निरोगी, सबळ आनी जागरूक भारत उबारपाची गरज आसा अशें विश्वजीत राणे हांणी मुखार म्हटलां. अंमलबजावणी संचालनालयान मनी लॉन्डरिंग प्रतिबंधक कायदो 2002 खाला गोंयच्या उद्देग समूहा कडेन संबंदीत गोंयच्या बेकायदेशीर लोह खनिज खाण प्रकरणात सुमार 1023 कोटी रुपयाची मालमत्ता जप्त केल्या. ही मालमत्ता सर्गेस्त अनिल वासुदेव साळगांवकर हांच्या इस्टेटीच्या नांवार तशेंच साळगांवकर मायनिंग इंडस्ट्रीज प्रायव्हेट लिमिटेड, शांतीलाल खुशालदास अँड ब्रदर्स प्रायव्हेट लिमिटेड, एस कांतीलाल अँड कंपनी प्रायव्हेट लिमिटेड, सेलिंथो ओअर्स प्रायव्हेट लिमिटेड,
व्हर्टेक्स न्यूटन प्रोजेक्ट प्रायव्हेट लिमिटेड आनी सुवर्णरेखा पोर्ट प्रायव्हेट लिमिटेड हांच्या नांवार आशिल्ल्याचें ईडीन सांगलां. गोवा CID क्रायम ब्रांचान दाखल केल्ले FIRच्या आदारान ईडीन तपास सुरू केल्लो. सर्वोच्च न्यायालयान 2014 आनी 2018 च्या निकालांत 22 नोव्हेंबर 2007 उपरांत गोंयान केल्ले खणकाम बेकायदो आशिल्ल्याचें नमूद केल्लें. हाका लागून ह्या प्रकरणाच्या वट्ट गुन्यांवकारी उत्पन्न सुमार 5,02,037.84 कोटी रुपया आशिल्ल्याचो EDCचो दावो आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आंतरराष्ट्रीय योग दिसा निमतान आयज मडगांव आनी दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कार्यावळी जाल्यो. ह्या वेळार योग प्रात्यक्षीक सादर जाली. मडगांव हांगच्या कोंकण रेल्वे स्टेशनाचेर सद्गुरू योग गुरुकुल तपोभूमी केंद्राच्या आदारान प्रात्यक्षिकां जाली. मडगांव हांगच्या भाटीकार मॉडेल हायस्कूल हांगा जाल्ल्या कार्यावळींत मडगांवचे आमदार आनी भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी वांटो घेतलो. नावेलीचे मनोहर पर्रीकर स्टेडियमाचेर जाल्ले कार्यावळींत आमदार उल्हास तुयेकार वांटेकार जाले. मडगांव रवींद्र भवन आनी बोर्डा मल्टीपर्पज हांगाय योग दिसाच्यो कार्यावळी जाल्यो. कुशावती जिल्ल्यांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी आयज आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्यो कार्यावळी उमेदीन मनयल्यो. सांगे हांगा गोंय मनीसबळ उदरगत महामंडळ आनी गोंय क्रिकेट संघटना हांच्या वतीन घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळीक समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हाजीर आशिल्ले. आपली कूड आनी मन निरोगी दवरपाक योग हो सगळ्यांत बरो उपाय अशें तांणी सांगलें. काणकोण हांगा आयुष विभागाच्या सामुदायिक भलायकी केंद्रान घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत सुमार 400 नागरिकांनी वांटो घेतलो. ह्या वेळार डॉ दिवाकर वेळीप हांणी मार्गदर्शन केलें. दक्षिण गोंय जिल्लो प्रशासन, केंद्रीय संचारण ब्युरो गोंय आनी दक्षिण गोंय जिल्लो पुलीस हांच्या जोड पालवान आयज कोलवा दर्यादेगेर आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयलो. ह्या कार्यावळींत व्हडा प्रमाणांत सरकारी अधिकारी, कर्मचारी, नागरीक, पर्यटक आनी योग मोग्यांनी वांटो घेतलो. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिंट्स आनी दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा हे ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. ह्या संदर्भात जिल्लोधिकारी एग्ना क्लेट्स हांणी नागरिकांक योग तांच्या दिसपट्टे जिणेचो अभिन्न भाग करपाचें आवाहन केलें. योग ही फकत एक दिसाची घडणूक न्हय तर दिसपट्टी जिणे पद्दत. दर दिसा कांय मिण्टां योग केल्यार लेगीत शारिरीक आनी मानसीक भलायकेची बरीच सुदारणा जावंक शकता अशें तांणी सांगलें. मानेस्तांक आनी सहभागी लोकांक येवकार दितना गोंय प्रेस म्हायती कार्यालयाचे मिडिया आनी संचारण अधिकारी अंबादास यादव हांणी मार्गदर्शन केलें. नामनेचे योग प्रशिक्षक डॉ रेश्मा बाळे आनी स्वाती बुवाजी हांणी योग सत्र घडोवन हाडलें. मध्य प्रदेशान शिक्षण, शेती, सैमाचें रक्षण आनी उदकाचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर मोलादीक वावर करपी समाज कार्यकर्ते श्री मोहन नागर हे 2026 वर्साचे पद्मश्री जैतिवंत थारल्यात. आतां आयकुया तांच्या उतरांनी तांच्या कार्याविशीं. So it was quite challenging task to revive the system initially. It was quite suffocating to convince our own people that it is Indian heritage. So Zorikpa used to be the last option for any student. The system was dying. In 2014, I got a press release from Chinese embassy in India where they have clearly mentioned that China will claim for Tibetan medicine in UNESCO as intangible cultural heritage of China. हवामान. मान्सूनाचो वेळ जावन 15 दीस जाले जरी आसले तरी आजून पावस नाशिल्ल्यान हुस्क्याची स्थिती कायम आसा. आयज आयतारा दीसभर दमट हवामान आशिल्लें. 70 सयत कांय वाठारांनी पावस मातसो शिडशिडलो, मात दडको कांय पडल्यो नात. हवामान खात्यान सोमारा 22 जूनाक आनी मंगळारा 23 जूनाक पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय सरकारान प्राचीन योग पद्दत तशेंच आयुर्वेदाचो प्रसार करपाक वेगवेगळे उपक्रम सुरू केल्यात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज योग दिसाच्या कार्यावळींत उलयतना सांगलां. योग हें भारतान जगाक दिल्लें व्हड दान आसा
अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी योगाचें म्हत्व अधोरेखीत करतना म्हटलां. अंमलबजावणी संचालनालयान मनी लॉन्ड्रींग प्रतिबंधक कायदो 2002 खाला गोंयच्या उद्देग समूहा कडेन संबंदीत गोंयच्या बेकायदेशीर लोह खनिज खाण प्रकरणात सुमार 1023 कोटी रुपयाची मालमत्ता जप्त केल्या. आनी हवामान विभागान राज्यांत पावसा खातीर फुडले 2 दीस येलो अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.